the same thing. Sorry. See, you are doing the same thing. फादरा बदले वचपाक वता पुलीस कित्याक जाय? पीआय विक्रम नायकाक ट्रान्सफर करपा बराबरूच ताका जाहीर माफी मागपाक लावची म्हणून कोलवेचे लोक फुर्योज. लोकांची मागणी मान्य करीत एसपी संतोष देसायान पीआय विक्रमाक आफोवन माफी मागपाक लायली, तशेंच ताची ट्रान्सफर करता म्हणूनय आश्वासन दिलें. पीआयचो माफीनामो आनी एसपीच्या आश्वासना उपरांत लोक शांत जाले. हांव जो गेल्लो पळय चर्चीन आतां, तो लॉ एंड ऑर्डर जावपा जायना एक, दुसरें मारामारी जावपा जायना दोन, आनी being a police inspector of the Colva police station, peaceful maintain जावपा, ट्रँक्विलिटी मेंटेन जावपा जाय, कोणाक त्रास जावपा जाय हितून गेल्लो. फादराक जर दिसता की हांवें ताका त्रास कितें म्हटलां, फादराक जर म्हटलां कितें, फादराक कितें वायट उतरां दिलां जाल्यार I am sorry for the father. फादरान कांयच उतर म्हणूंक ना. फुलफिल करता immediately. Today evening we'll see new PI. Of power when you are in uniform. ते राती कडेन आमगे आंतोन बाबाक 8:45 थिंग वयलो. He claims that he would have been even threatened and lost his life. So that was one thing. तेगे चेड्याक गोड्या दोलो पी आयन. So many incidents have happened and the only reason is this Mister Gupta आनी कोण आहाय ते आम एसेंब्ली उलयत आहाय. सो आज हो सरकार जो आहा, फिशरमॅनांक जी जमीन आहा, इलिगली टीसीपी डिपार्टमेंटान ती म्हाका सदां टॅक्निकल क्लियरन्स दिवन थिंगा बंगलो काडपाचें परमिशन दिलो आहा आनी हे बंगलो काडपाचें परमिशन थिंग इलिगल येयलो आहा. तेका लागून ही सगळी कोफुसांव जाल्ली आहा. We have demanded three things. आज पुलीस 18 कितें पुलिसांक घेवन कोलवा इगोजी पावलो, फादरा बरें पावले आनी तेका लागून हें आख्खें कमोशन आज जालें. He has apologized, not the way we wanted, half-heartedly the PI has apologized. आमगे गोंय भुरग्याचे एफआयआर रजिस्टर केल्या, आमान सगळे गारयतले, तो जगतलो केस, पूण ते गुप्ताचे एफआयआर जाल्या अजून जाल ना. So there is not even a moral victory here for us, so I am not happy. He police station म्हणटाय ती आतां बिल्डर लॉबी चलयता, आयज दाखोवन दिला. Bureau report, prudent.